आमी आतां पेडण्या ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हिंगा येयल्या कित्याक राजेश दाबोलकर जो काल ताका अरेस्ट केलेलो आनी आयज ताका हिंगा बेल हियरींग आसा म्हणून अशें आयकल्लें आमी. आयज हिंगा जेन्ना पावले आमी ताका पुलीस स्टेशनाच्यान हिंगा ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लासार हाडल्या आनी हिंगा तेजी बेल हियरींग आसतलें. अशी केस आसा ती मे फेर ही कंपनीन राजेश दाबोलकर आनी 3 अदर्स तेजेर एक्स्टॉर्शनाचे आनी ट्रेसपासिंगाचे केस केला. डिटेल्स ना आमकां एफआयआराची कॉपी ना आमकां डिटेल्स ना, पूण अशें आयकोन येयल्या की तेजेर एक्स्टॉर्शन आनी तेजेर ट्रेसपासिंगाचे येयल्या. राजेश दाबोलकर जो सद्दां सोशल इश्यूचेर उलयता आनी जेन्ना कितें गोंयान घडटा तेजी सद्दां कितें ना कितें तेजें एडवायस आसता गोंयाक लागून आनी गोंयाचो आवाज कसो तो सदांच काडटा. ह्या केसीर कसो इनवॉल्व जालो, कितें स्वत आसा तें सगळें इन्वेस्टिगेशनान जातलें तें आमी तुमकां सांगूंक शकना. पूण जेन्ना आमी राजेश दाबोलकराक ट्राय केलें मेळपाक, तेका मेळपाक आमकां मेळोंक ना. तो आजून पुलीस कस्टडीन आसलो आनी आतां पुलीस कस्टडींतल्यान ताका हिंगा बेल हियरिंगाक हाडला. आयज आमकां कळटलें ताका बेल मेळटलें की मेळचें ना, नाल्यार कितें एविडन्स आहा प्रायमा फेसी कितें मेळता तेजेर बेज्ड ऑन दॅट बेल ताका मेळटलें. आनी ताका तर बेल मेळटलें जाल्यार तेजे बेलेचेर ते उपरांत आमी तुमकां दाखयतले, ताका उलोवंक ट्राय करतले तेजो कितें जालें कितें घडलें ते सगळे डिटेल्स आमी तुमकां दितले. सो तुमी पळयत राहा, आमी हेजे फुडें तुमकां हे डिटेल्स आतां हाडटले. पूण हो विडियो मातसो शेअर करा. हो जो सोशल वर्कर जे गोंयाक लागून काम करता कशे भाशेन ह्या केसीन इनवॉल्व जालो, कशे भाशेन ते 3 अदर्स इनवॉल्व जाले आनी कशे भाशेन हे हितून स्वत आसा कितें ना तें आमी ते कडेन जाणून घेतले. पूण आतां सद्याक बेल हियरींग चलता भितर आनी हे तुमकां अपडेट दिता आमी फ्रॉम पेडणे, फ्रॉम द ज्युडिशियल मॅजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास जी बिल्डींग आहा थंय तेजी बेल हियरींग चलता. सो हो विडियो मातसो शेअर करा आनी जाता जाल्यार हो विडियो लायकूय करा आनी सबस्क्रायब करा. देव बरें करूं.